ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ಆದಿಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದ ವಚನ ನಮ್ಮ ನೋಡ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देवाचे उतर आमी नियाळ करया. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले आनी ते ताचे सरशी आयले आपणा सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाणां विंचले. देवसा धांवडावन तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे सिमांव जाका ताणें पेद्रू म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव तांकां ताणें बोएनेग्रेस म्हणजे गडगड्याचे पूत म्हूण आड नांव दिलें. आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमियो, मातेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, थादेव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्करियोत. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजू 12 जाणां शिसांक विंचलें आनी ताणें विंचलें कित्याक गे म्हळ्यार ताचे सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर. जेजून 12 जाणां शिसांक ताचे सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर विंचले. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या म्हज्या देवाच्या उतरांत जेजू आनी शिसां मदलो मोग आमी वर्णन करूंक वेता. जेजू आनी शिसांतय आसलो तो मोग कसलो म्हणलें समजूंक आमी प्रयत्न करया. पयले मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजून शिसांक वैयक्तीक रितीन आपयलें. मार्कसो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 13-14 म्हणटा, उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें आनी ते ताचे सरशी आयले आपणा सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाणांक आपयलें. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ताका जाय तसल्या 12 जाणांक जेजून आपयलें. पेद्रू हांगाये, थोमास हांगाये, आल्फेवाच्या पुता हांगाये, अशें ताणें 12 जाणांक आपयलें. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, वैयक्तीक रितीन जेजू आपयता. वैयक्तीक रितीन जेजू तांची नांवां काडटा आनी मोगान ताच्या सेवेंत भाग घेवंक तो आपोवणें दिता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजू आमी हर एकल्याक वैयक्तीक रितीन आपयता आनी वैयक्तीक रितीन आमचें मागणें सफळ करता. जेजून तांकां सोंसणीकायेन शिकयलें. मार्कसो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 30 आनी 4. ओपारी विने तो तांचे लागीं उलयनातलो, तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कट तो सोडोवन सांगतलो. हे शीस संवसाराच्या जन्वायेन भरलेले. तांकां देवाची जन्वाय नातली. ते चंचल जावन आसले. थोड्या संतींनी कंगाल जावन आसले. ताका संवसारी संगतीची ओढ आसली. पूण जेजू हें सगळें समजता
आनी तांकां सोंसणीकायेन तो चलयता. तांचे लागीं तो वर्तन करता आसतना सोंसणीकायेन वर्तन करता. तांकां तो मोगान शिकयता, सोंसणीकायेन शिकयता. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, हे चंचल जाल्ल्या शिसांक तो सोंसणीकायेन शिकयता आसतना ताची सोंसणीकाय विशेश जावन आसा. आमच्या सोंसणीकाये बरी न्ही, ती विशिश्ट सोंसणीकाय. देखून ताणें आपयल्ल्या शिसांक सोंसणीकायेन तो शिकयता. तांची सुखी तिदविता आनी तांकां बक्षिता. ಜೋನ್ ಸುವಾಂಜೆಲ್ ಅದೇ 21 ವಾಕ್ಯ 15-17. आयच्या वांजेलान जेजू पेद्रू कशें बोक्षिता, ताची सूख कशें तिदवून दिता आनी ताच्या शेळ्यांक कशें सोरोंक उलो दिता म्हणलें कळयता. जेजू म्हणटा, जोनाच्या पिता, तूं म्हजो कितलो मोग करताय, तूं म्हजो मोग करताय गे. 3 पटी ताचे लागीं विचारता. आनी ह्या वेळार सिमांव पेद्रू जाप दिता, हांव तुजो मोग करता. तेन्ना जेजू म्हणटा, सरय म्हज्या शेळ्यांक, सरय म्हज्या शेळ्यांक. आनी अशें मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, बऱ्या रितीन आपणाच्या शेळ्यांक सोरोंक ते मिसांव तो सिमांव पेद्रूक दिता. आनी अशें सिमांवन ताका नेगार केल्यारय, 3 पटी नेगार केल्यारय जेजू ताका बक्षिता आनी ताका तिदविता आनी ताचे लागीं आपणाचो मोग उसारता. ताणें कालतेपणान शेसांची सेवा करता. ताणें कालतेपणान शेसांची सेवा केली. जोआंचो वांजेल अध्याय 13 वाक्य 5. उपरांत एका आयदनांत उदक ओतून आपल्या शेसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटा बांदिल्ल्या तुवाल्यान तो पुसूंक लागलो. वय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, पळया जेजूचें वर्तेपण. तो राब्बी जाल्यारय, मेस्त्री जाल्यारय आपणाचे वयले वस्तूर काडटा, पेंगटाक तुवालो रेवडायता आनी शेसांचे पांय धुता आनी तांकां मोगाचो संस्कार कितें म्हणलें शिकयता. आनी अशें कालतेपणान एकामेकाची सेवा करचें तो शिकोवन दिता. तांचे खातीर तो मागता, शिसां खातीर तो मागता. जुवांव 17 वाक्य 9 म्हणटा, तांचे पासून हांव मागतां, संवसारा पासून हांव मागिना, तुवेंच म्हज्या अधीन दिल्ल्या पासून हांव मागतां. जेजू ताच्या शिसां खातीर मागता. ह्या शिसांनी चंचल जावं नजो. ह्या शिसांनी ह्या संवसाराक काम करता आसतना तांणी धैर्यवंत जावन काम करीचें म्हणल्या खातीर तो तांचे खातीर मागता. तांणी पवित्रपणान जियेचें म्हणल्या खातीर तो मागता. तांणी लोकांची सेवा करता आसतना सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान ती करीचें म्हणल्या खातीर तो मागता. आपणाच्या शिसांक कितेंच उणेपण जावं नजो त्या खातीर तो मागता. ताच्या शिसांनी सर्व रितीच्या कश्टांक सांपड नजो म्हणले खातीर तो मागता. देखून ताचें मागणें उत्तीम जावन आसा. देवाच्या शेतांत वावरूंक शिसांक तो बळादीक करता. लुकाचो वांजेल अध्याय 9 वाक्य 1 आनी 2. जेजू 12 जाणां सांगाता आपयता आनी तांकां 6 देंवसां धांवड्यांची आनी पिडाशिडा गूण करची पदवी आनी अधिकार दिता. उपरांत देवाचें राज प्रगट करूंक आनी पिडेस्तांक गूण करूं म्हूण तांकां तो धाडटा. वय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जेजू 12 जाणां सांगाता आपयता आनी तांकां तांची पदवी कितें म्हणलें शिकयता. तांकां वावरूंक देवाच्या राजा खातीर बळादीक करता. देंवसां धांवड्यांची पदवी आनी पिडाशिडा गुणकाची पदवी तांकां तो दिता. आनी अशें तांचें मिसांव वर्तें करता. तांच्या दुखांत तांकां बुजवून दिता. जुवांचो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 1 म्हणटा, तुमी कळवळचें न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा.
दूख एक शीस एकसूरपणान भोगतले म्हणले चिंताप थंयसर आसा आनी एक दीस जेजू तांचे सोबेतावन वेतलो आनी तेन्ना तांकां एकसूरपण भोगतले ते कांगाल जाताले हें सक्कळ जेजू कळीत आसता देखून शिसांक तो धैर्यान भरता आनी म्हणटा तुमी कळवळचे न्ही तुमी दूख भोगचे न्ही तुमी धैर्यान रावा भियोवचे नाका हांव तुमचे सोबे सदांकाल आसा म्हूण सांगता जेजू ताणें तांकां आपणाची इश्ट म्हूण आपयता जो हांव सोवांजेलादे 15 वाक्य 15 म्हणटा ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकलें सकळ हांव तुमकां कळीत करता देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो जेजून शिसांक आपणाचे सेवाक म्हूण चिंतूना बघा ताणें चिंतलें आपणाची इश्ट कशें इश्ट एका आनीक इश्टा खातीर जीव दिता त्या प्रमाणे ताणें आपणाच्या शिसां खातीर जीव दिवंक तो मुखार सरता आनी अशें एक इश्टाचें मोल कितें म्हणलें कळी जाता जेजून तांकां आपणाचो इश्ट म्हणून सांगूंक मुखार गेलो समेत तांचे खातीर तो जीव दिता जो हांव सोवांजेलादे 15 वाक्य 13 म्हणटा आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना वय हांगासर आपणा खातीर जेजू जियेल्लो ना ताणें ह्या संवसारा खातीर जियेल्लो जावन आसा देखून ह्या संवसारा खातीर तो जियेल्लो म्हणटा आसतना ह्या संवसाराक सर पातकांतलें सर मेळेपणांतलें मेकळें करूंक तो आशेता आनी ह्या मारिफात मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आपणाचो जीव दिवचे खातीर तो मुखार येता आनी एक इश्ट आनी एका इश्टा खातीर आपणाचो जीव कशें दिवंक येता त्याच प्रमाणे आपणाच्या इश्टा पासून तो आपणाचो जीव दिता कुडसार मोरता मोगाच्या भावना आनी भयणीनो बरादी कुडीस आपणाचेर तो घेता मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आनी तो कुडीस वावयता त्या कुडसाचेर आपणाकच बलिदान जावन भेटयता मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आनी अशें त्या कुडसाच्या सावळेंत आपणाचें जिवीत तो जियेता देखून तांचे खातीर आपणाचो जीव तो दिवंकी फाटीं सरना कित्याक आपणाच्या शिसां खातीर तो जीव दिता ह्या संवसारा खातीर तो जीव दिता तांकां पवित्रत्म बसयता जो हांव सोवांजेलादे 14 वाक्य 16 म्हणटा तोळ हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक मजदा दितलो आनी हो तुमचे सोबे सदांकाळ रावतलो तो बसयता पवित्रत्म तुमचे सांगता आसा धैर्य घेया भियेनाकात तो पवित्रत्म तुमकां वाट दाखयतलो तो पवित्रत्म तुमची जतन घेतलो तो पवित्रत्म तुमकां सकत दितलो तो पवित्रत्म तुमकां सत कळीत करतलो आनी हांव कितें उलयलां सक्कट तुमच्या मोतीक येशेन तो करतलो आनी अशें त्या पवित्रत्म्याच्या सावळेंत तुमी जियेतल्यात आनी अशें तांकां एक सुरे सांडून वचोंक ना भगार पवित्रत्म्याची ससाय तो दिता तांकां मोगान तो तिदविता जेजूक सामारेचे काळयेंत भितर सरल्या वेळार तांकां स्वागत मेळ्ळो ना तेन्ना जाकोब आमी जुवांव जेजू लागीं म्हणटा सोम्या मळबारतावन उजो धाडून हांकां भस्म करूं म्हूण आमी फरमायल्यार जायतवे तेन्ना जेजू तांचे कुशीन गुवोवन तांकां बेश्टायता वय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो सबारपटी संवसारी उलोवने हे शीस उलयता आसतना जेजूक दूख भोगता तें खरें पूण तांकां तो बेश्टायता आनी तिदविता आनी तशें उलयनाका म्हूण तो सांगता ताचो संतोष तांचे संगी वांटून घेता जो हांव सोवांजेलादे 15 वाक्य 11 म्हणटा म्हजो संतोष तुमचे ते आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां ताचे शिसच ताचो संतोष जातात त्या शिसांतय तो आपणाचो संतोष देखता आनी त्या शिसांतय आपणाचें जिवीत तो देखता देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो जेजूचो संतोष व्हरतो तो शिसा लागीं वांटून घेता तांकां बापाची वळख करून दिता जो हांव सोवांजेलादे 14 वाक्य 9 म्हणटा जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकी पळयलां आनी ह्या मारिफात
बापाचें प्रतिरूप अंश म्हणलें तो तांकां शिकयता आनी अशें बापाचो मोग करूंकी तांकां तो कळीत करता, तांकां शांती दिता. जुआंवचो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7. समाधान तुमचें तें हांव दवरून येता, म्हजें समाधान तुमकां दिता, संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. आनी ह्या मारिफात मोगाच्या भावनां भयणीनो, ह्या संवसाराचें समाधान तुमकां नाका, हांव तुमकां समाधान दिता म्हणलें स्पश्ट रितीन तांकां कळीत करता आनी त्या प्रमाणे आपणाचें जिवीत जियोंक तांकां तो उलो दिता. तांच्या उण्यापणान तांकां आदर्श दिता. मातेवाचो वांजेल अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 17. ताका पळयता शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांच्या भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तुवळ पर्यंत वचोंक नातलो. जेजू जिवन जावन तांचे मदें दिश्टीक पडटा. ह्या वेळार थोडे पातये येतात शीच आनी थोडे पातये येनात, पूण हें सगळें उणेपण जेजू समजता आनी तांकां तो बुजयता, धैर्य दिता आनी तांकां तो आपली तांचे खातीर मागलें. देवाच्या शेतांत वावरून तांकां बळादीक केलें. तांच्या दुखान तांकां बुजवून दिली. ताणें तांकां आपणाचे इश्ट म्हणून आपयलें आनी आपणाच्या इश्टां खातीर ताणें जीव दिलो. पवित्र आत्मो तांकां बसयलो. मोगान तांकां तिदविलें. तांचो संतोश तांचे संगी ताणें वांटलो. तांकां बापाची वळख दिली, तांकां शांती दिली, तांच्या उण्यापणान तांकां आदर्सून घेतलें. आमी जेजूचे शेस जावन आसा आनी हें सर्व जेजू आमकांय फावो करता. देखून आमी ताच्या मोगांत जिये जाय म्हूण तो आशेता. तो जेजूचे करे शेस जावया. मोगळा सुमे जेजू, तुज्या मोगान बरोवन शिसांक तुवें शिकयलें. तांकां खरी वाट तुवें दाखयली. तांच्यो चुक्यो आदर्सून सुदारसून घेतल्यो. तांकां शांती दिली. तांकां बापाची वळख दिली. कितें जाय सक्कट तांकां तुवें दिलें आनी एक दीस तांकां सगळाच बसयलें. आमी तुजे शिस जावन जियेत आसतना हें सर्व आमकांय तूं दिताय म्हणलें समजून त्या प्रमाणे जियोंक जाय अशी कृपा आमकां फावो कर. हें आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या शमे मारिफात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन.